मराठीन एक सुंदरशी ओळ आसा, अशी पाखरे येती आणि स्मृती ठेवून जाती. राजकीय मळाचेर जर पळयलें जाल्यार असे अनेक दिग्गज आसात. तांणी आपल्या कार्यशैलीन आनी आपल्या व्यक्तिमत्वान राजकारणाच्या इतिहासाच्या पानार आपलें नांव दवरलां. भाऊसाहेब बांदोडकर आसत, प्रतापसिंग राणे आसत, मनोहर पर्रीकर आसत, आनी आयज त्या नामावलीन भितर मानेस्तर रवी नायक हांचेंय नांव तातूंत भितर जोडलें गेलें. स्मृती ठेवून जाती कित्याक लागून जाल्यार मनीस कर्मान व्हडलो जाता. मनीस खंय जन्माक आयलो थंय व्हडलो जायना. त्या जन्माच्या आतां आपूण फुडें लोकां खातीर समाजा खातीर कितें करतलो हें जेन्ना कोण निश्चित करता आनी तो तें करीत वता आनी त्या जन्माची वळख ती आपल्या कार्यान सिद्ध करता. आपूण शिकुना पण येणारी पिळगी शिकची म्हणून शैक्षणीक संकुल उबें करप हें एक स्वप्न जालें. पण आपूण ज्या समाजान आसा त्या समाजाच्या शेतकरी समाजाचो उत्सव जर खंयचो आसा जाल्यार तो सांस्कृतीक दायज जे सांबाळून दवरपा सारको शिगमो आसत जाल्यार तो अंत्रूज शिगमोत्सव समितीचे रवी बाबान थंय नाल्ल दवरले शिवाय सुरूच जायना. हेंय ताणें तितलेच पद्दतीन ठोस आपले कर्मन ताणें करून दाखयलें. मागीर ते राजकीय हातूंत मुत्सद्दीपणां आसत आनी येदो व्हडलो 55 वर्साचो ताजो राजकारणांतलो व्याप आसत. कसलेच बिरूद आंगाक लायनासतना समाजा खातीर वापरतना आमी सगळ्यांनी ताका भंडारी समाजाचो नेता म्हटलो, पण ते बहुजन समाजाचे कैवारी अशे बिरूद पेपरांत केन्ना आमी वाचतात तेन्ना थंय पळय. आनी म्हणून अश्यो अनेक उपाधी घेवन एक सामान्य कुटुंबांतल्यान हांगा पर्यंत पावतना आपलें नांव सार्थ करतना बहुजन समाजच न्ही तर बाकी सगळ्यां खातीर एक आदर्श अशें वातावरण तयार करपी एक नेता, एक व्यक्तिमत्व हे काळाच्या पड्ड्यार गेला आनी ताका कोण विसरपना. तांणी केल्लें काम समाजाक एकठांय हाडपा खातीर आसत, तांचे खातीर शैक्षणीक सुदारणा आसत आनी त्याय पेक्षा तुमी फुडें वचात, आपूण तुमचे बरोबर आसा हो दिल्लो मंत्र आसत हो सदांच जपतलो. आनी म्हाका दिसता ताजें हें कार्य खंयचोच मनीस विसरपना, तें सदांच शासनाचें याद उरतलें. आनी त्या खातीर आमी आज हांगा जेन्ना जमल्यात तेन्ना देव रुद्रेश्वरा कडेन मागता की ताणें घेतिल्लो वसो फुडें व्हरपाची शक्ती सगळ्यांक दिवं आनी तें कार्य फळादीक जावं. आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन तांच्या कुटुंबियांक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवं आनी तीच तांकां खरी श्रद्धांजली जातली. देव बरें करूं.